So the audience, so what again, we are 360 Jerusalem. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक बोध तुमचे स्वामी असो. तुमचे मुलाच्या गावाकडे आईच्या सेवाधर्माचा विषय तो ख्रिस्त म्हटल्यात अदेवाला मागवलं आमचा मेसियस आमचा सोबत आहे या ख्रिस्ताक पेडून गावातल्यान वळवलं ताका सदांच चिटकून धरलो आणि आपल्या उदयाने आणि गोरग्यांनी ताणें ख्रिस्ताक बरोबर केलो. आम्ही ख्रिस्ती भावाची ख्रिस्ताची पाटलावणार ह्या ख्रिस्ताची हळूहळू घेऊन ताका सोडून दिसांदीस ताच्या एकवटान वाडत वचूं आणि आमच्या उदरांनी आनी गोरग्यांनी ख्रिस्ताक बरोबर ह्या पवित्र दिसाचे भेटेक आमकां देवाची कृपा मागली. आज धन्याचो दीस आख्या सुमनाचो भाव पोस दूख पिडा आमले आमची भलायकी आमी घेवन देवाक भेटून केल्या त्या सुमना खातीर देवाक वखाणां केल्या आनी फुडल्या सुमनान ताच्या आदारान आमी घेवन केल्या ही आमची भेट. देवाक मानून आमी सारके पटीत चिकल्या जेजू अनुभव चिकल्या जेजू वाडून चिकल्या आनी जेजू गोवाय जावप आमी चिकल्या आनी आमचो खुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान आमी वचूंक ना ते कितें म्हणल्यार मी बॉक्सान मागया आमकां ती सोत्रेदार देवा आनी तुमकां मागयो म्हजो नांव विचारून सांगता मनाची करून थोड्यान विचारून वायट लागून बरें सोडून हांवें जायती पातळ केलें अमचो प्राण अमचो गोड म्हळ्यार हे पासून बाकी सदांच सांगता सगळे देवकार आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनोद करप प्रार्थना सर पवित्र देव आमची पातळ बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावलो. काय सांगता आम्ही देवा देवळात ताची महिमा गावया
महिमा देवा सुखी आणि शांती संसारी सर्वेश्वर देवा सुजीच्या दया सुरभुदार देवा बाबा अमित का नमस्कार करतो अमित का दिन असतो तुझ्या धूळ भाव असतो अमित का राखण करणार समय Jesus Krista बाबाच्या इलाज तुझा सुमिया देवा देवाच्या ईश्वरी तू संसाराचे पाप करताय आमची कापून ठेव तू बाबाच्या उचलाय बसलाय आमची माग घे कित्याक तू प्रार्थनेची संगती देवा बाबाची मोहिनी जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थना आमचे जमले व्यक्ती मागूया आमची गुरजो मागूया आमची कुस आमची कुरीस आमची फामील आमची भुरगीं आमी घरांत जे कितें भोगता ती आमची दुखां त्याच्या खातीर मागूया पिढी खातीर मागूया देवान सोड वस्त तुमच्या रचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दया दीस घाल सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजी भोगसण जोडून आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी राजूर चलयता सासणेच्या सासणान आमेन इसायास प्रवाचाच्या पुस्तकावेले वाचून सर्वेस्परा दुनिया मोचे काम पडले हांवें जाल्यार कोणते कोण करूंक ना पुसून हांव वचूंक ना म्हाका मारतल्यान हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे कान विसुकतल्यान म्हजे खोले दाखयले म्हज्यो पिकल्यो पडटले आनी म्हजी टिपी उडयतले तेन्ना पुर्यान हांवें म्हजें तोंड दाखोवंक ना सर्वेस्वर म्हज्या आदाराक येता त्या पासून हांव बेमाराची परवा करिना उज्याच्या पाटल्या भाशेन हांवें म्हजें तोंड कुडी दवरना हांव म्हजें पोटचो ना म्हूण हांव बरें जालें म्हाका मीठ करून दिता तो हांगा लागींच आसा कोण म्हजेर वारें करता जाय पळय जाल्यार बरोबर इनी सोदून तुका वचूं कोण म्हजेर आड उपकार करता जाय तो ताका म्हजेशी येवं दी दोनी सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता कोण म्हजेर फास्तीचें कोंडो मारून फुडें सरतलो देवाचें उतर आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार आमी चलतले आनी एकदा म्हणया जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार आमी चलतले सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज पडना कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच काम केलो जबाब जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार आमी चलतले मरणाच्या पासांनी म्हाका वेगळो घालो नरकाच्या पान म्हजी गायली कोणी दुखी हांव म्हणटलो तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव घेतलें सर्वेस्परा म्हाका निवाला जबाब जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार आमी चलतले सर्वेस्पर प्रामाणीक आनी बरो आमचो एक मायेक पडलो सर्वेस्पर साद्या घराचो आसताली हांव निराशेन आसलो ताणें म्हाका वाटायलो जबाब जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार आमी चलतले ताणें म्हाका मरणांतलो वाटायलो दोळ्यांतलीं दुकां पुसून हाडलीं आनी आठून हळहळ जावन म्हजीं पावलां दाखयलीं जिया मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोंदणी मुखार
Sebab Jika manusia biasa, seperti mereka ini seperti दुसरे वचन बाकीहून छापावरच्या चिठ्ठी वचन मोठ्या बाबा भरपूर म्हाका बाबाक आसा अशें कोण लोक पूण कोणत्यानी तो बाबाक दाखयना जाल्यार कित्याक उपकार तो बाबाक ताका सारको दिवंक शकता तो एक बाब हो होय बिलकुल पावतात आनी तांकां दिसपट्टो त्रास ना आनी तांकां तुमचे मदलो कोण एकलो अशें दिता म्हूण समजात सहजपणे वचात गोरवेक कितें आहार घालात आनी पोट भरून जेवात पूण हेर तांचे कुडीचेर वचा तो पावना जाल्यार कित्याक उपकारून बाबार्ता विशीं अशें घडटा कोणत्यो ना जाल्यार बाबार्थ मेळ्ळो ना घडये कोणूय म्हणून एकाक बाबार्थ आसा दुसऱ्याक कोणत्यो आसा पूण कोणत्या विणें तुजो बाबार्थ ताका दाखय आनी हांव कोणत्या वरवीं म्हजो बाबार्थ तुका दाखयतलों देवाचे द्वारे देवाचे So it's for us, soy, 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 soy. So it's for us, soy, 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 soy. So it's for us, soy, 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 दुसरी गोंयची मोडवी मागिना हांव म्हाका जेजू तुजो कुडीस सगळी म्हजी आशा तुजे खातीर खुर्सार मेळ्ळा म्हाका संवसार तुजे खातीर हांव संवसाराक मेळ्ळा खुर्सार So it's for us, soy, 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 soy. So it's for us, soy, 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 soy. So it's for us, soy, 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 soy. It's for us, soy, soy. Sărbători tutte sapere, तुमचे sobie Marco परमणे Gesù Cristo che supportava. mój teraz Gesù si सांगितले फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांत पडटा त्या गांवांनी बाहेर सोडून गेलो आनी वेताना आपल्या शिसांक ताणें अशें विचारलें लोक म्हाका कोण सोदूंता तांणी पोरती पाडून म्हणलें थोडीं जाणां स्नान जातात स्वाम हे एलिजा दुसरी प्रभादेंतलो कोण एकलो अशें म्हणटा तेन्ना जेजून ताका विचारलें तर तुमी म्हाका कोण सोदूंता पेत्रूस जापाक दिवून म्हणलें तूं क्रिस्त तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाका म्हूण खोरायेन ताणें ताका हुकूम केलो मनशाच्या पुताक जाय तें भोगूंक जाय जाणट्यांनी पुरोहितांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका पायरावंक जाय जिवेशी मानूंक जाय 3 दिसांतूच तो परतून जिवंत जावंक जाय म्हूण तो ताका शिकोवंक लागलो आनी हें ताणें उक्ती सांगलें तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू ताका उलोवंक लागलो जेजून येवन आनी आपल्या शिसांक पळयोवन पेद्रूक बोवाळ केली म्हणून तुजे फाटीं सर सयतान तूं देवाचो न्ही हो मनशाच्यो वस्तू आटोवता लोकांक आनी आपल्या शिसांक बाळाको राखून जेजून ताका म्हणलें म्हणा तुजो पापलाव करची खोशी आसा थंय ताणें आपणाकूच पाप करची
आपलो कुरीच घेवचो आनी तुजे फाटल्यान येवचें. आपली जीण सांबाळून सोदीत तो कुरीच ओगडायता. जे खातीर आनी शुभवर्तमाना खातीर आपली जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान जायते फावटी आमी इस्कॉलांनी पळयता आमची भुरगीं कुमकेच टिचरीक सारकी लागली आसता. ती टिचर तांकां सगळें आसता आनी ती घरा येवन ते टिचरीची खबरो सांगता. म्हजी टिचर अशें सांगता, म्हजी टिचर तशें सांगता, म्हजी टिचर अशी, म्हजी टिचर तशी, म्हजी टिचर इतली बरी. भुरगीं सगळे वगत आपले मामीक सांगता, आपल्या डॅडीक सांगता. कितल्यो टिचरी आहात, पूण जो मनीस खासगी पर्सनल एक्सपिरियन्स भोगता तो मनीस खरो फाटलो जाता, खरो शिश्य जाता, खरो स्टुडंट जाता. आजचे शुभ वर्तमान आमी आतांच आयकलें, कितलें सोबीत शुभ वर्तमान. एक दीस मुंबय शारांत चर्च गेट ह्या स्टेशनाचेर कशें घडलें. तुमी जाणात मुंबय लोकल्स ना थंय भितर सरप कठीण, भायर सरप कठीण. आमी गोंयकार तर थिंगा तर रूज ना जाल्यार शाळया इतलें बेगीन बेगीन वचूंक जाय, बेगीन बेगीन घेवंक जाय, तूं ओगीच रावंक जाय. तूं धुकलून धुकलून आपुणूच गाडयेंतलो भायर सरता आनी आपुणूच तो कांय पडिनासतना गाडयेन भितर वता. इतलें एक दीस असोच एकलो थंडो चर्च गेट देंवलो. तेचे तकलेर ताणें एक पांटलो दवरलो. त्या पांटल्यान लाडू, कापां आनी कितें कितें विकपाच्यो वस्तू आसा. तो चर्च गेट देंवलो आनी घेवन तो चलूंक लागलो थोडो आसलो. आनी लोक उडयेन हो वेता मागीर इतली लूट. थोडे एकलो धाकले ताका ठक्कर मारलो आनी तो थंडो पडलो. पडलो तो ताचे माथा वयलो पांटलो पडलो आनी पांटलो पडून सगळे ताचे लाडू, कापां, विकपाच्यो वस्तू बरी सगळेच पडले. ताचे लागीं चड त्रास जाले. ठक्कर मारून तो मनीस रावलो आनी ताचे लागीं विचारूंक लागलो, आरे थोड्या तुका चलोंक जायना जाल्यार तूं हांगा कित्याक येताय. हिंगा आमी बेगीन बेगीन वचोंक जाय. आनी ताका 2-3 उतरां म्हणलीं अशीं तापयलो ताका आनी तो दादलो गेलो. दुसरे वाटेंतल्यान कोण एकलो गाडयेन वचपाक येतालो. गाडी सुरू जावपाक वेळ जालो आनी हो बेगीन बेगीन आयलो आनी ह्या थोड्याक पडलें. तो गाडयो खूब स्ट्रगलिंग टू पुट अप द थिंग्स टुगेदर. ही सगळी वस्तू पांटल्यान घालून खूब आनी कोण एकलो ताका आदार दिना. सगळे येतात वतात धांवतात धांवतात पोतान रावलो. रावल्यार ताचे सगळे कापां बिपां सगळीं काडलीं, पुसलीं, पांटल्यान घातलीं आनी ताका उखल्लो आनी म्हणलें पांटलो तुजे तकलेर चल. पांटलो दवरलो तेजेर आनीक ताणें काडलें आनी ताका 500 रुपया दिले. तुजे पयलीं सगळीं पिड्यार जालां ते 500 रुपया घे, तुका कित्याकच बरें पडटलें. त्या थोड्यान 500 रुपया घेतले आनीक म्हणलें सर तूं कोण, तूं क्रिस्त, आर यू क्रायस्ट. ताणें म्हणलें ना हांव क्रिस्ताचो आटलो. आमी जितले पर्सनल एक्सपिरियन्स करता, अनुभव करता, खासगी अनुभव करता कोणाकूय, तेन्ना आमचे त्या मनशा विशीं भितरल्यान आमची भावना, आमची चिंतना आनी आमचें हांव देखायत जाता.
आमचो खासगी अनुभव त्या मनशा सगळे ना जाल्यार आमी अशेंच कितें कितें सांगतले जेजून आपल्या सिसा लागीं विचारलें एक रिपोर्ट कसो घेतलो फीडबॅक गांवचो फीडबॅक इतलो गांव केलो जेजून सिसा लागीं विचारलें लोक म्हाका कोण सोदता ताणें जबाब दिलो कोण रिलीजन कोण जॉर्नलिस्ट कोण इझायस आदल्या कोण व्हडलो प्रोफेट अशे लोक तुका धरतात कोण मिसायस म्हणटा तेन्ना जेजून विचारलें पूण तुमकां कोण हू एम आय टू यू एक खासगी प्रश्न बरी पर्सनल क्वेश्चन तुम्ही म्हजे बरोबर ते वाचल्यार तुमकां हांव कोण जेजू तांचो पर्सनल एक्सपिरियन्स म्हणजे तांकां कोण इतलो ते शिकोवन विचारूंक सोदतालो आनी पेद्रून तोंड घालून म्हळें तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत पयलें पयता शिकोवप ए पर्सनल एक्सपिरियन्स काउंट आमचो खासगी अनुभव चड गरजेचो आनी जेजू तेंच विचारता म्हाका तुमी बायबलाचेर कितें आहा तें सांगिनाका दोतोरेन कितें शिकलां तें सांगिनाका आमकां तोच प्रश्न करता हांव तुमकां कोण हें पयलें शुक्र कोण काय दोतोरेन शिकला तो जेजू क्रिस्त खुर्सार पडटा तो जेजू क्रिस्त पाद्रांनी परगट केला तो क्रिस्त तुमी इतले टीव्हीचेर पळयतात तो क्रिस्त तुमी इतल्या वेदिरांक वयतात आनी वेदीर तुमी टीव्हीचेर पळयतात तो क्रिस्त तुमकां कोण असं सांगता आमचो जेजू सगळें अनुभव कितें ताचेर आनी पेद्रून म्हळें यू अनॉयंटेड यू मिसाया यू क्रायस्ट दुसरें पयलें वाचप सांगता ओ मिसियस ओ सोडमंडळ कितें करतलो कितें भोगतलो तो इझायस प्रॉफेट सांगता की ताका जन्मन मारतले ताका मारतले ताचे बोकडां घालतले आनी तेंच जेजू आपोस्तांक सांगता तुमी म्हाका क्रिस्त म्हणटात न्ही मिसायस म्हणटात हांवें हें सगळें सोसूंक जाय हें जिवंक जाय ताका आदींच फुडें तांकां शिकयता तांकां सांगता कितें घडटलें ताचे विशीं तो तांचो पर्सनल एक्सपिरियन्स खासगी अनुभव तांचे कितें आहा तें मोग विचारूंक सोदतालो आनी जेजून पयलीं वाचपाक आमी आयकलां तें जेजून सांगलें की ताचे विशीं हें सारकें जातलें खरें जातलें आनी तिसरें जेजू आपोस्तांक सांगता तुमी म्हजो फाटल्यान करूंक सोदतात जाल्यार तुमचो क्रिस्त म्हज्या फाटल्यान जो कोण जीव सांबाळूंक सोदता तो उडयतलो आनी जो कोण जीव सांबाळटा तो जिवीत जगतलो इतलें सगळें सांगलें ती वस्त आमकां शुभ वाटून तेच्या फुडलो बाबा आमी जेजू कितलो वळखला कितलो अनुभवला कितलो सांस्कृत कितलें आमी ताचें चिंतता कितलें आमचें ताचे मनांत आनी काळजांत त्या प्रमाणे आमचें जिवीत त्या थोड्यान त्या दादल्या लागीं विचारलें तूं क्रिस्त आनी क्रायस्ट ताणें म्हणलें ना पूण हांव जेजूचो फाटल्यान फॉलो करता आमचें जबाब कितें काय आमकां जेजू हे भाशेन आमचें जिवीत हे भाशेन तुजो क्रिस्त येतलो म्हजे फाटल्यान येयलो आमी जेजू हे भाशेन गवाय दिता बावतिस्मान आमकां एक कार्य दिलां हें मिस जावन दिलां वचात आपल्या संवसाराक शुभ वर्तमान करून शुभ वर्तमान म्हणजे जिवितांत तुमी हे शुभ वर्तमान दाखोवन करात ट्रान्सलेट द गॉस्पल इनटू युअर लायफ हे शुभ वर्तमान तुमच्या जिवितांतल्यान अणकार करात वचात आनी हें परगट जाता तेन्ना आनी परगट खंय करचें आमच्या घरांत आमच्या वाड्यार आमी काम करता थंय आमी खंय वचूं आमी बरे एक बसीन लेगून वचूं आनी बसीन वयता तेन्ना थंय लेगून आमी जेजू परगटची गरज
आनी तुमी कशी परगडटात तें सगळें जेजूक कशें तुमी मानतात. न्हय पातळी परगट केलो, न्हय खुर्साद मानलो जेजूच, न्हय पूण तुजो जेजू, माय जेजूस. आनी हे माय जेजस, म्हजे जेजू, हांव कितें करता दिसाच्या दिसा म्हजें जिवीत ताका भेटयता. आनी जेन्ना म्हजें जिवीत हें बरें जिवीत, सत्यवंत जिवीत, नितीवंत जिवीत, जेजूच्या मोगान, तेल्याच्या मोगान भरलेलें हें जिवीत जर हांव जियेता जाल्यार जेजू भाशेन आमकां एक प्रीस, आमकां एक पौस, आमकां लोक भायर येतलो, आमचेर लोक उलयतलो, आमकां कितें कितें म्हणटलो, तेन्ना आमकां जेजू सांगता की तुमी सगळीं करचो, खुरीच बारचो म्हजे फाटल्यान येवचो. आनी तुमी हें तर करतल्यार जाल्यार जिवीत जगतल्यार, सासणाक तुमी जिवीत जगतल्यार. प्रितीच्या तुजेन भावना, हें असलें जिवीत जिवन सोंपें न्हय. जेजू सांगता तें आमकां बरो कडक भावार्थ जाय. आनी कडक तो भावार्थ आहा म्हणजे आमची मुळां तर जेजून रिगल्यान ते भाशेन बाकी पाऊल सांगता बी रूटेड इन जीसस. जेजू आमकां म्हणटा तुमची बुन्याद खडपार घालात. जेजू खडप, जेजू आमची मुळां. आनी खडप म्हणजे भावार्थ. आमचो पात्रो जाकोब सांगता आमकां भावार्थ आसचो कसले वाचप, जाकोबाचे चिटवेले वाचप. तो आमकां सांगता म्हाका भावार्थ आसा अशें कोण एकलो म्हणप, पूण कोण आनी तो आपलो भावार्थ दाखयना जाल्यार कित्याक उपकारक? हो भावार्थ ताका तारण दिवंक शकता. म्हणजे बाकी जाकोब सांगता की तुमी हें जिवीत जियेतले जाल्यार भावार्थ पयलो जेजूचेर भावार्थ. आनी हो भावार्थ कडक गोड फातराचे बुन्यादीचेर झाडान जमनीन खोल गेल्यार ती मुळां ताचे आमी आयकप, ताचे आमी चिंतप, ताचे आमी उलोवप, ताचे आमी करून करप. ताचे खातीर विदाउट फेथ वर्क्स आर युजलेस. भावार्थ करना कितले आमी बरें करून, कितले आमी दान दिवन भावार्थ करना जाल्यार देवाक पायना. आनी त्याच खातीर आमी जर अशें करता जाल्यार आमी जबाब केला पळयात. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतले. आमी तर हे भाशेन केलें जबाब पळयात. ते स्ट्रॉक 114 ते 114 स्ट्रॉकान आमकां गावता की असली मनशां सर्वेस्पराच्या दोळे मुखार, सर्वेस्पराच्या देसान, सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतले. कितलें सुबीत. आनी नदरे मुखार चलतले म्हळ्यार केदें व्हडलें भाव, केदें व्हडलें देणें. आरावाचो आशिर्वाद, परमेश्वराचो मुखामळ तुमचेर पडूं, हो आशिर्वाद आरावाचो. आनी आतां आमी आयकलां तें स्ट्रॉक 114 सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतल्या म्हणजे केदें व्हडलें भाग आमकां देवा मुखार चलून. देव आमकां आमच्या सदांच आहा, ताचें मुखामळ आमचेर आहा, तो आमच्या सांगता खा आनी कोणाचें आमकां कांयच करूंक जायना. आनी मागीर एक स्ट्रॉक आमी लायला चड सोबीत, चड सोबीत. आनी उद्गार केला दुसरी खंयचीच व्हडवी मागना हांव म्हाका नाका. जेजू तुजो ख्रिस्त सगळी म्हजी आशा. तुजे खातीर क्रुसार मेला म्हाका संवसार. तुजेच खातीर हांवूय संवसाराक मेला क्रुसार. आनी त्याच खातीर देवाचे नदरे मुखार चलून दिसाच्या दिसा आमी मोडची करप. जेजू म्हणटा तुजो ख्रिस्त म्हज्या फाटल्यान ये. क्रुसाक आमी मोडची करप. आमच्या पातक्यांक आमी, आमचे वळवणेक आमी मोडची करप. आमचे असोगतायेक आमी मोडची करप. आमकां लोक कितले शिकयता, सोशल मिडिया कितले शिकयता, आमचें मन सगळें कोबार करता.
जिवीत कबात करता, समाज चलता, सोशल मिडिया चलता, तशें आमी काजारी दादले, काजारी बायलो, तरणाटे चेडवां, चेडे आनी आमी सगळीं त्या प्रमाणे आमी जिवंक सोदता. ती स्टायल आमची सरकारान पावता. उद्गाराक लायल्या तशें जेजू क्रिस्तान घालता तसो आमी क्रिस्तान घालचें. आमच्या पात्रां म्हणवणी ही भूल, ही संवसाराची भूल तीग देंवचार आमची कूड संवसार आनी देंवचार सगळे उदक हाडटा. कुर्सार आमी तेन्ना कोणी आमचेशी येयलो, कोणाकूय आमी कितें केलें तें आमचे लागीं विचारतले. ते थोड्यान विचारलें तशें तूं क्रिस्त काय कितें? आमी क्रायस्ट? तूं क्रिस्त काय कितें? ह्यो इतल्यो बऱ्यो वस्तू करूं, तूं म्हाका पावूं, तूं म्हाका दान दिवं, तूं क्रिस्त काय कितें? आमी कितें जबाब दिवचें? तुमी जियेतात तशें तुमी जबाब दितात. क्रिस्ताच्या बरी घरांत आमी कितें मागता? बरे क्रिस्तांव आमी जो मदेस म्हणटालो तो वाडोवंक जाय, हांव ल्हान जावंक जाय. आमचो इगो, आमचो प्रायड आमी काबार करूंक जाय. जेजू क्रिस्त हें आमचें कार्य. पुस्तकान देवाच्या रुचलेपणान वाडत आसा. हें देवाचें सारकें आनी हें देवाचें रूपणें आमचे सगळें हांगा आमी वाडोवचें. दिसाच्या दिसा वाडया, आमचो क्रिस्त येवया जेजूच्या फाटल्यान. भगीन जाकोबा प्रमाणे आमचो पात्रण कोरण्यो आनी बाबाड बरोबर चलचूंक जाय. ह्या वेळार बाबाड चलया त्या प्रमाणे आमी जिवया. सत मंत्र देवा, सत भगिनीला बाबा, स्वर्गाने कितें विचारूच जाणा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यान घेवन विसरलो, अंकार पडटान विसरलो, वंश पडटान सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगेलो. तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो जीव जालो, स्वर्गांत चडलो, स्वर्गदूतांनी देवा बाबाच्या उजव्यार बसला. थंय ताणें जिव्यान मेल्ल्यांची मिरचणी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुरी भक्तांचे लेखकार बातकेचे भोगसडे कुडीचे विचारपण सासणेचे जिवीत. आमेन. आमचो क्रिस्त घेवन जेजूच्या फाटल्यान चडून थोडीच मागणी बापान करतली. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आमच्या दोन्ही फुड्यांनी भगवानाच्या स्वताची हळूहळू आपल्या खोचेर घेवन तांकां जिव्या देवाच्या बाबाला आनी जेजूच्या मोगाक ताणें वाडून बापा लागीं आपयला. मोच्या अंकाराला वत करता तुका देवाचो न्हय मनशाच्या वस्तूचो वांटो जाय. आमच्या सरकारी, राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपल्यो जबाबदाऱ्यो पाळटाना त्यो देवाचे मूल्यामानी मागपा फुडें करून आनी पुरते सदांच निती आनी शांतीन जिवून तेंको आनी आदार दिवन बाबा लागीं मागुया.
गावात गोरवायच्या आणि मोगान लायन मारून आणि जेजूचो पाडलो आमी स्वताच मोगान आनी विटेन करून बापा लागीं मागया. म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमा खातीर कोण आपल्याची वगडयता तो मनीस तें सांबाळटलो. आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी संवसारीक वस्तूक लागून आपल्याची वगडायना जावं, जेजू क्रिस्ताच्या भावनांनी जेजू तत्वां आनी मुल्यां प्रमाणे आपल्याची सासणेची सांबाळ बापा लागीं मागया. सगळे गोष्टी आमच्या सगळ्यांच्या हातात देवाची मान देवान दिल्ली आंघोळ तिच्या हातान घालून आमकांच आमची अस्तित्वान आमची जिवीत याचो दिला बापा कृपा मागया. देवान मुली प्रेम करली सगळे सोडले ईश्वराचे फळ भगवती देवाची महिमा आम्ही भगवती करू आता आमच्या मनाच्या वेळा per sempre concesso dei tuoi vicini. आमच्या मोगाळ बाबा तुवें आमची मात घालाय आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोडे केल्यार तुज्या मानाक गेली पेटोली समस्तेची सोडपणी उपकार सांगतो. या आमी मागता आमच्या समया जेजूची नांवली देवाची वाखणी करया. देव कितलो बरो सगळे तुमचे सोम्या आमची काळजां बरी सर्वस्प्राक आमच्या देवाक दिन सर्वस्प्राक पवित्र बापा सोर पदवीधरांनी सासण्याच्या देवान सोर कळी सोर काय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन बसून पावू हो काय बरेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो इतले खोनबळेन तुवें मनशाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो समुदार करून धाडलोय जे जेजू सगळें तुका मानताले
तेंच आमची सगळी तुका मान पातक मात सोडून ह्या सगळ्यान आमची गुटीन जीवन तुवें ताका पातयलय. आदान तुजी आज्ञा म्हटली आनी अशें तुजे कृपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जगून घेतली. देखून देवपुतान भक्तांक सांगपी सगळं जाण आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी बरोबर आपलेच कुशीन कोस्त मारून सोसूंक विचार ताणून घेतलो. तुका देख बसून तूं म्हटलो तो आपल्या सिसान देवान मेळ्ळो. हो तुमी समेस्त घ्या आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसान दिलें म्हणलें. तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराची आरबत पातकाची भोगसणी मेळच्या तुमची बसत आनी समेस्त म्हज्या बसत ते बालक करेन. हें म्हज्या उगडासाक कळय. जेजूच्या पवित्र रोगतान आमकां सादार कर, आमकां बरी कर. म्हज्या देवा, म्हज्या देवा. Babartaco portofuia Sulla Gesù crucero Ami sorona Crucero cibo Ami porta Bapak, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माचो आमी भक्तीपणी विलास करता आनी हो जिविताचो ही सगळीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून आमकां फावकले देखून आमी तुका तीन नासता. जेजूची कूड आनी सगळ्या समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नामर्थायेन मागता. सगळें आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सगळेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बापून बापा, फिलिप मेले आमचे गोवे बापा आनी सगळे वेगवेगळी वर्ग वर्ग तिका प्रतिमुखान पाडले. पुनर्जन्माचो भरोसो करून मेले ते आमच्या भावगणची पात्र जाता लोक दिवसांनी मेला माफी सगळ्यांची नांव Glenn, of course.
आमची गुरुचं मेले आपला कोणी तांकांनी तेजे स्टाबुकी मेल्ले सदिस्तान तेजे पडझडीत मुखावळ करून काढतो आम्हा सदिस्तांची दय करून आम्ही मागतो आमपर मारी देवाचे आमची माई सांगती तिचो पुती बागून सुचे बागून दोन पेद्रो पावलो आंद्रे फिलिप जाकोब बर्थोलोमेव आणि बॉब बागून फ्रांसिस बागून आंतोनो बागून जेबान जास्तच बागून फ्रांसिस पादर पियो कोलकाताची माता तेरेसा आणि सगळीत कमांडल्या त्या सगळे भक्त बरोबर सासूच्या सुखांत आमकां पाठवली तांचे सांगता तुजी महिमा गावता आमकां फावतो जेजू क्रिस्ताचे पुत्र त्या जेजू बरोबर त्या जेजू सांगता त्याच जेजूना पवित्र आत्म्याच्या एकवटात सर्वपिता बाबा सर्वगुणात्मिक वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू पेद्रो तापयलो आणि म्हणे तुझी योजना संसाराची तू सोन्याचे करेल बघताय देवाची योजना नाही देवाची वाट दवर आणि मागून घे देवी आमकां जे कितें पेद्रो सांगता आमकां सोडून संसाराची वाट सोडात देवाची माट देवाचो प्लान तुमचे जिंकन करात तुमकां जाय तशें जियेनाका देवाक जाय तशें जेजून मागणेशें केलें आनी म्हळ्यार बापा तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं हीच मागणी करुया बरी मनशां जावया बरे क्रिस्तांव जावया बरी गोवाय आमी करुया जेजू आमचो सोड भंडार जीव देव मूर्ती न्हय आमचे बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात बकोस आनी आमकां काडून पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सगळ्या सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार दया करण्याच्या निमित्तान संस्कार दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे आमी बाबाच्या विकता तर आमकां तुजे उपकार करपी सगळे पात्रांतले आमकां सुटय सगळे आनंदांतले आमकां वाडटाय सगळे जेजू क्रिस्ता तुमचे तरुण लोकां कडेन आनी ह्या वेळार तुमकां चड केल्यात म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता सायबा आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळकाचे दीस घाल आनी तुजी खुशी परमेत्तिकाने आमकां जणकल्याक शांती दी तूंच आमकां सगळ्याक एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी प्रस्पर चलयताय सासणाच्या सासणांत तुमची शांती सरकार आमचे सगळे तुमचे सगळे मोगात शांती शांती देवाचे संसाराचे पाप केले आमची देवाचे संसाराचे पाप केले आमची देवाचे संसाराचे पाप केले आमची देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुवात
Manusia sedang memperbaiki diri. So the computer will show the correct here. P28 Manusia sedang.
Rakyat Subhanallah. Soles Bapa, dzieci mas drogą, a mi atmosfera. Ja słuchajcie, den co gut,
पेशन्स करून आम्ही भोगी शकलो. अशें आमचें जिवीत न्हय, भगत जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या समेत वरवीं. मातसो बसूं. आमच्या इगर्जेची कडवणी आज सादेकाळचो 24वा आयतार, येता तो आयतार 25वा आयतार महाधोल प्रांतान देव आपणाचो आयतार, डे ऑफ वोकेशन्स. आमच्या इगर्जेंत आयताराची मिसां येतले सकाळीं 8:30 आनी 9:15. सोनवाराचे आयताराचे मीस सांजेच्या 6 वरांचेर. आयताराक बेदक सगळेची कपेलान संक्रांत सकाळीं मीस 6:30 वरांचेर आनी बेदक सगळेच्या कपेलान 9 सकाळीं 8 वरांचेर. सुमनाक मीस आमच्या इगर्जेन 7:45 वरांचेर आनी 8 वरांचेर. 7:45 वरांचेर मीस जाले उपरांत आमी कुमसारांत बसता. तुमी यार कुमसार करात, पातळ सोडात, देवाची पुर्तुनी यार. जेजू आमकां म्हणटा सगळें सोडात, नितळ जायात. देवान आमकां कुमसार करता सांगून मेळटा. घेयात, कुमसार जायात, बरी क्रिस्तांव जायात, बरें करात. ह्या संवसारांत कोण उरतलो, कोण मरतलो, कोण नकळत हे पिडेक लागून. एक दीस आमी घेतल्यार म्हणटच आमी बरी कुमसार करुया आनी बरी मनशां जावया. आमच्या घरान वाड्यान काम करता थंय आयज कांयच ना, आमली करून कांयच ना. झगडी, मारमारी, बेबदीकायो आमच्या घरान सगळें सोडया. येता त्या आयताराक इगर्जेची साफाय आनी मिसाची मांडावळ करून पयलें मीस धुम्याभाट, दुसरें SSVP संस्था, तिसरें सत्रांत आनी सोनवाराचें पाजेंतार. आयज इगर्जेची साफाय आनी मिसाची मांडावळ बरे भाशेन केल्या. धानां, चवथ आनी धालो तुमच्या नांवान तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवान तांची आशिर्वाद करता. पण साफाय केले, बरें केलें. 18 सप्टेंबराची सोनवाराक वेदी सेवकांक जमात आसतली सांजेच्या 4 वरांचेर इगर्जेच्या घरांत. येता तो आयतार देव आपणाक भेटलेलो आयतार आनी त्या निमतान आमी धाकटोसो एक प्रोग्राम करतले. आमच्या क्रिस्माच्या भुरग्यांक, वेदी सेवकांक, फ्रेंड्स ऑफ जीसस ह्या जमानी आनी टॉर्नेटरी ह्या सगळ्यांच्या 10:30 वरांचेर प्रोग्रामाक येवचें. कोण येवंक सोदतात तरी नांव ऑफिसान दिवचें. सगळ्या लागीं म्हाका येवं आनी तुमी शुक्राराक घेवन तुमचीं नांवां दियात, कित्याक आमकां दुसरी मांडावळ करूंक जाय. आज सेंट विन्संट द पॉल संस्था मिसा उपरांत घरचे वतात इस्मॉल मागतले, उबे रावतले. तुका जाय तशें कोणाक फोर्स ना. इस्मॉल गरिबांक दिवंक सोदतात ते बरो वावर करतात गरिबी खातीर. तुमचे नोकरी घेतात. कुट्टाळे विलेज पंचायत कडीत करूंक लायता. वॅक्सीन घेवंक ना तांणी वॅक्सीन विलेज पंचायत हॉलांत घेवंक येता. फुडली माहिती नोटीस बोर्डाचेर पळोवची. वॅक्सीन घेतल्यार बरें, कोणाकूच आग्रो ना, फोर्स ना. पूण वॅक्सीन घेतल्यार अशें आतां घुमून येता. आतां जायत्या प्रांतांनी अजुनूय उक्ते जावंक ना. महाराष्ट्रान चड वाडना, केरळान चड वाडना, तमिळनाडून चड वाडना. जायतो आमचो लोक वेलंकनी गेल्लो बिकॉज हो ना भितर घेना. तुमकां आमी एक सोडून दिल्या. त्या प्रकार दिसाच्या दिसाक मागीर त्या दिसाक मागात हो रोग कवर जावन आनी मिसाक येता तेन्ना खातीकाय दियात. तुमकां मागता आमच्या गोंयांतली जायती गजाल तरी भोंवना, थोडे लोक घेतात. पूण देव आमकां राखता सांबाळटा. देखून तुमचें मास्क घालात. देवान आमचें तोंड बंद केलां चड उलयता देखून. हात धुयात. ह्या हातांनी हात धुयात आनी सॅनिटायज करात. ह्या हातांनी चड आमी करता देखून हात पत्ते पत्ते करून. तिसरें डिस्टन्स सांबाळात. चड लागीं येयलो चड चिकून रावता, कोणूय करता, कोणता करता. पूण देवान पयस दवरलें. डिस्टन्स सांबाळात. ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत, नोव्हेंबर आनी डिसेंबराच्या म्हयन्यांत
जी कोण काजार जावंक सोदतात जायते प्रश्न हा लंडनांतल्यान येयल्यात थिंगा 5 वर्सां रावतात प्रोसेस खंय वचो गेला हांगा येयल्या प्रोसेस करून मातशे त्रास पडटा आनी हांव तुमकां सांगता आमी आमचे लागीं जाता तशें तरेन आमी तुमकां मजत करतले थंय रावतात हांगा रावतात हांगा 5-6 वर्सां ना तरी पूण तुमचे काजार हांगा जावन आमी सगळीं पळय करतले तुमकां आदार करतले म्हणटच जी कोण काजार जावंक सोदतात तांणी 13 सप्टेंबराची सोमारा सांजेच्या 4:30 वरांचेर हांगा येवचें वेळ पिड्यार करनाका 4:30 आदीं येयात आमी तुमकां फॉर्म दितले त्या उपरांत तुमचो प्रोसेस चालू जातलो कोविड पॅन्डेमिकाक लागून आमी एका वाड्यात वचून आमी पवित्र रीत करता प्रेयर सर्वीस करता लोकांक पातळेचें भक्षण दिता आनी जेजूक घेवन येता आनी जेजूक आमी वाडटा आनी हे लोकांक खूब बऱ्याक पडटा आमी चालूच दवरतले सगळो गांव काबार जायसर सप्टेंबराचे 16 सांजेच्या 6 वरांचेर माडांत वयतले आनी माडान बागीन जुदे हे समुदायांनी सुवात रावचे आपल्या भोंवतण तुमकां सांगल्या तशें 16:30 सोळावेर तशेंच बागीन आंध्रे ही समुदायांनी तुमी भायर रावचे आमी थंयच्यान तुमचे शें केलें 17 नवो पालमा सांजेच्या 6 वरांचेर बागीन फ्रांसीस बागीन आग्नेस हे समुदाय आनी उपरांत 6:30 वरांचेर बागीन जूड बागीन वर्टिगा ह्या समुदायांनी घेतले 8 तारखेर सप्टेंबराचे सगळ्यांचे परबे सुमयार तुमी दान दिले 19,640 रुपये सगळे तुमचे राष्ट्रपत केलो गेल्या आठवड्यात तुमी दान दिले 20,380 रुपये देवान तुमचे राष्ट्रपत केलो तुमकां जायना आसतना तुमी देवाक दितात देवूय तुमकां खूब दिलो गेल्ल्या जिवनांत टाम बॉक्स थंय दवरल्यात तातूंत तुमी 4,385 रुपये पयशे घातल्यात तुमकां म्हण करून घातल्यात देव तुमचे आशिर्वाद येता त्या जिवनांत एक तरेन मिसां भेटयतल्यात 3व्या वर्साचे मीस सोंपलेल्या सेबस्टियन कार्मिनियो फेर्नांडीस चोर 15व्या पयल्या वर्साचे मीस संपलेल्या एडर मोरायस थाना ताचे खातीर मागतले गेल्या सुमारान तुमी खास दान दिलां इगोजेच्या घांटीक आमी घांट हाडून करता खूब पयशे पडटले तुमी दितले देवूय दितलो आनी खेरीत आमचे दिनवास आमकां पण एकलो बरो देखणार 20,000 रुपये चर्च फी बरो देखणार 10,000 रुपये दुसऱ्या कडेन बरो देखणार 3,000 रुपये पांचेंकार बरो देखणार 3,000 रुपये चवथ आनी शिमिरान 10,000 रुपये चर्च स्ट्रीट विन्सेंट गांव 5,000 रुपये गोळान सगळें तुमकां कितें बसता घाल वाजोवंक मेळना विशाल तुमकां आपोवन आवाज तुमच्या कानार पडना पडटलो आशिर्वाद घेया देव आमकां पयशे दितलो तुमचे काळीज देव मोग करतलो आनी तिकाय वावर सुखद दितलो पयशे करून तुमकां बरो दितलो गेल्ल्या जिवनांत तुमी खास दान दिलां हांवें तुमकां उलो मारलो इस्कॉला खातीर कितें दियात म्हणून जे कोण इस्कॉलांत शिकून गेल्यात तांणी आनी कितें तरेन तांणी दान दिलें कोण एकलो बरो देखणार 10,000 रुपये आनी कोण 20,000 दिले ते फुडल्या जिवनांत सांगता 10,000 दिल्यार चर्च स्ट्रीट कोण बरो करणार 10,000 रुपये चर्च स्ट्रीट बरो करणार 4,000 रुपये पांचेंकार गेल्या सॅब्रेचे कॉपेलान फेस्त जाल्लें ते फेस्ताचे कलेक्शन तांणी 13,190 रुपये 17 तांणी परत केलें देव बरें करूं त्या सगळी आशिर्वाद आमचे गोंय पगार जायत घेता आजचे दीन केन्ना येतले ते कळना रातचे दीन आयज पासून आमकां ना गॅस 1000चे वयर पडलो तेल चड म्हारग जालें पेट्रोल डिझल 100चे वयर पडले आजचे दीन केन्ना येतले लोकांक 15 लाख जोण एकल्याच्या बँकान घालता म्हणलेले आजुनूय 15 लाख घेवन
दिसाच्या दिसा GST one tax, one country, one tax, खूप टॅक्स भरता. GST टॅक्स भरता, स्टेट टॅक्स and सेंटर टॅक्स. ST, GST, CGST इतलो टॅक्स भरता. जोडटा जाल्यार ते जोडटेचे टॅक्स फारीक करता. इतले आमी टॅक्सान भरल्या. कोण आमकां चलयतलो? आमकां खूब त्रास कळ्ळे. माडान सगळी स्वात एक दीस सरकार करतलो आनी कासिनो ताणी प्लॅन केल्ले कासिनो करतलो. आमकां गोंयकारांक कांय स्वात ना. आमकां गोंयकारांचे कांय वालोर ना. गोंयकार शाळले. हांव ठाण्यार पळयता उदक पडटा, रस्ते सारके ना. हो आतां हायवे केला, कॉन्क्रीट रोड घायला. आमचे पयशे चलोवंक जायना गाडी, गडगडटा, उडटा, स्वट कशें उडटा. कितें रस्ते सुमार जाल्यार येदे व्हडले घोल पडटा. आतांच केल्ले 9 म्हयने जावंक ना. कॉन्क्रीट रस्ते कितें चलता काय सुकल्यार येवपी ना. आमकां कांयच मेळना. सगळे म्हारगाय इतली पावल्या. गरीब लोकांची कोळसो एक हा सगळ्या संवसारात कोळसो बंद केला तरी गोंयांत येता. आमी गोंयकार सगळे सुसेगाद ओके मागीर बरो सरकार आमकां. आमी सगळीं घुसपतले घुसपूं न्हय. आमी बरें देवाक घेवन वत घालचें. पयशे घेवचे न्हय, देवाक घेवन वत घालचें. आतां सगळे पयशांचेर आहा. वत घालता तेन्ना देव म्हणटालो तुमी इतले पयशे घेतले वत घाल वचात. बरी जावपाची उबी रावपाची. So let's go तुमचे स्वामी आसन. सुरभद्राद्री बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद करो. उचल्या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. देवाचे शुद्ध देव So